नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. साखळेच्या उदरगतीन किल्लो हो साखळे मालाचो भूषण जावन आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळें. गोंय सरकाराच्या पुरातत्व खात्याचे वतीन साखळेत नूतनीकरण तशेंच सौंदर्यकरण केल्ल्या ऐतिहासीक किल्ल्याच्या उक्तावण सुवाळ्यान मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत उलयताले. 2012 सालान आपल्या आमदारकीच्या काळान ह्या किल्ल्याच्या सौंदर्यकरण तशेंच नूतनीकरण कामाचें हांवें सुंदर सपन पळयल्लें. आयज साखळेचो आमदार तशेंच गोंयचो मुखेलमंत्री म्हणून संवर्धन केल्ल्या ह्या किल्ल्याचें उक्तावण करता आसतना आपल्याक खूब खोस भोगता अशें तांणी म्हळें. साखळी मतदारसंघात आयज विंगड उदरगतीची कामां पुराय जाल्यात. येवपी काळान साखळीत आनीक उदरगत जातली आनी हें करता आसतना आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोंयचें सपन मनांत बाळगून आपूण वावुरतलो अशें मत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलां. नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू हांणी आपले विचार मांडटना साखळेच्या उदरगती खातीर सदांच सहकार्य करपी आमदार तशेंच मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे उपकार मानले. पुरातत्व खात्याचे संचालक निलेश फळदेसाय हांणी येवकाराचें उलोवप केलें जाल्यार प्रभू हांणी कार्यावळीचें सुत्रसंचालन आनी उपकाराचें उलोवप केलें. सध्याच्या सरकाराच्या काळान कम्युनिदादान जमनीचेर घरां बांदपाची परवानगी दिवंक ना आनी फुडाराक अशी परवानगी दिवची ना अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. सध्याचें सरकार सत्तेर येवचे पयलीं कम्युनिदाद जमनीचेर घरां बांदतली अशें तांणी स्पश्ट केलें. ह्या बांदकामा वयल्यान सरकाराक वा कम्युनिदादीक हाचे पयलीं येणावळ मेळूंक नाशिल्ली, पूण आतां सरकार अशा जमनीचेर घरां बांदिल्ल्या लोकां कडल्यान थारायिल्लो शुल्क एकठांय करता अशें मुखेलमंत्री हांणी सांगलें. कोमुदादीक जागेन सुद्दां जी घरां बांदल्यात हांवें दिवं ना आनी म्हाज्या सरकारांनी दिवं ना. ओके, जी कोणी जेन्ना बांदूंक दिली ओके तेन्ना सरकाराकूय रेव्हेन्यू येवंक ना, कोमुदादीकूय रेव्हेन्यू येवंक ना, सरकाराचो म्हणजे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स आनी ऑक्युपन्सी ना. आतां हे सगळे जर पयशे घेवन तांची घरां जर रेग्युलर जाता आमकां कोणाकूच मायग्रंटाक आमी घर बांदूंक दिवपाचें ना आनी मायग्रंटाक म्हाका कोणाक जागो दिवपाचो ना. आदी जाहीर केल्ल्या वेळापत्रका प्रमाण गोंयभरांतल्यो शाळा 6 जून सावन सुरू जातल्यो अशी माहिती शिक्षण संचालक शैलेश जिंगडे हांणी मंगळारा दिली. गरमेच्या तापमाना विशींच्या हुस्क्याक जाप दितना जिंगडे हांणी सांगलां की शाळा सुरू जातकच पावस पडपाची शक्यताय आसा. पावसाक कळाव जालो तरी शाळा बेगीन बंद करपाक परवानगी दिवचो पर्याय शिक्षण खात्या कडेन आसा. गरज पडल्यार योग्य निर्णय घेतले अशें तांणी मुखार सांगलें. शिक्षकांचे उपलब्धताये विशीं जाप दितना जिंगडे हांणी सांगलें की सरकारी शाळांनी शिक्षकांचो उणाव ना. सध्या जायत्या जाणांची नेमणूक कंत्राटी तशेंच व्याख्यान तत्वाचेर जाता. नेमान नेमणूक करपाची प्रक्रिया सुरू जाल्या अशी म्हायती तांणी दिली. आकाशवाणी पणजी केंद्रा वरवीं मेकॅनिस्ट प्लाझाच्या सभाघरांत 5 जूनाक सांजेच्या 4:30 वरांचेर सूरसंगम ही संगीत आनी पारंपरीक नृत्याची कार्यावळ आयोजीत केल्या. ह्या कार्यावळीन हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायक डॉ. प्रवीण गांवकर आपली कला सादर करतले. माशेलच्या छत्रपती कला आनी सांस्कृतीक मंडळा वरवीं फुगडी सादर जातली. रायास आष्टी हांगाच्या एड्रियन सिक्वेरा आनी सांगात्यांची कातारांची कार्यावळ जातली. सगळ्यांनी कार्यावळीचो आनंद घेवचो अशें आकाशवाणीन कळीत केलां. भुरग्यांनी ल्हान वयातल्यानूच तंत्रगिन्यान शिकल्यार भुरग्यांची विचार करपाची क्षमता आनी समाजा कडेन पळोवपाचो दृश्टिकोन बदलपाक शकता अशें सुनया शिरोडकर हांणी म्हणलां. गोंय तंत्रगिन्यान असोसिएशन शिक्षण तज्ञ, उद्देजक, तंत्रगिन्यानाचे फुडारी, स्वयं वांगडी, वेवसायीक एकठांय येवन डिजिटल भारताचें सपन पुराय करपाक शकता अशें शिरोडकर हांणी म्हणलां. I strongly believe that technology education at an early age can completely transform the way child thinks and contributes to the society. But creating that impact cannot happen in isolation. It requires a very strong ecosystem, and that is exactly where GTA comes into the picture. GTA creates a platform where educators, innovators, entrepreneurs, professionals, and technology leaders can collaborate, grow, and contribute towards the larger vision of digital India. गोंय उदकास्रोत खात्याची 20,245 चौखण मीटर जमीन केपेंच्या सरकारी कॉलेजीक दिवपाचो निर्णय मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत जाला. हे शिवाय गोंयांतल्यो अधिसुचीत केल्ल्यो ओलसाणीच्या वाठाराच्या वेगवेगळ्या कामां खातीर ओलसाणीचो वाठार प्राधिकरण 40 लाख रुपया मंजूर केल्ल्याची म्हायती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. भारतीय हवामान खात्यान गोंया खातीर 3 ते 7 जून ह्या काळा खातीर येल्लो अलर्ट जारी केला. कांय वाठारांनी उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा, देखून लोकांनी सतर्क रावपाचो उलो हवामान खात्यान मारला.
फुटबॉलान काल गोंयांत मडगांवां जाल्ले उपांत्य फेरयेंत भुतानाक 1-8-0 अशा फरकान हारून यजमान भारतान SAFF बायलांच्या वस्तादपण सर्तींत सुवात मेळयल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.